पावसाची वाट पळयत मोर बसल्या घरार येवन. पळया मोर घरार येवन बसल्या. पावस केन्ना रे बाबा तू येतलो अशें म्हणून घरवाल्याक उलो मारपाक येयल्या. पावसाक बी आफया म्हणून. दोन लांडो आहा पयल्यांनी. हो घातला मातसो शिताडो खंय तरी पडलो. लोकांक बाबडे लोक तळमळटाय पळय. शिताडो पडला मग सर्व घातला आनी तयारीक लागल्या. खणपाचे सगळ्या तयारीक लागल्या. शेतकारांक बावडी पावसाचो मातसो थेंबो पडल्या बरोबर पटापटा करून केन्ना रोव घातलेलो ते आपटे कितें तरी लावपाची तयारीक लागले. पळयलें तुमी देवा पावस येयलो काय अशें म्हणून. आनी मातसो पूण पयले काल राती पडलो मातसो सकाळी इल्लो पडलो. आतां परत खंय तरी लिपलो. कामांक सगळे कामेरी माने धांवले सगळे शेत करपाक. कोण खणपाक आनी कितें करता. एकदां रोव लावन काडटले. पावस तर पडला मातसो शिताडो येयला आनी हे लोकांक बेगीन बेगीन रोवपाचें काम करता. शेतकारांच्या बाबड्यांचें आनी कितें आहा. हे रोयतले तेन्ना वर्सभर कितें खातले. सरकाराचें कितें आहा खंयसून तरी पोटली येतली. गरिबांचें तशें आसना. नांव सांग. हय बरें पावस मातसो असो पडलो. तूं कितें रोपूंक येयलें आतां. रोपूंक येयलें आतां म्हणजे ते तुमी हें घातलेलें आसा न्हू बी. आं 19 तारखेक रोवपाची. मातशें पावसाचो शिताडो पडलो जिवाक मातशें खंय तरी बरें दिसलें लागतलें अशें म्हणून. पूण पळय परत आतां वत कशें अशें. खरें म्हणून जाल्यार तुमी जुनाचे मेच्या लास्ट विकाकूच तुमी हे सगळी तयारी करतात न्हू. मागीर तुमकां ह्या फावटी सामकें पावस येयलो जाल्यार मे जून पोटना रोकडो चोऱ्यो घाताय. थोडी मे आगू घाताय. हय चोरो घातल्यामुळे जुनान मागीर पयल्या आठवड्याकूच रोवपाक चालू करताय. पूण पावस खंय तरी दडी मारता. कित्याक फाटून ना पावसा लागून फाटून. आनी तुमकां दिसना हे पावस हेज्या पयलीं तुमचे भुरगेपणा म्हणजे तुमच्या मायपायचे हितून कशें आयकलेलें अशें लेट बीट जाता. हां पयलीं पावस भरपूर पडटालो आनी पावस भरपूर पडटालो आनी तुमकां बरें रोपूंक जातालें. तुमकां कांय अडी अडचण जायनासलेली. आतां काय तुमकां अशें दिसता की सरकारांनी सगळे रोडाक लागून झाडां बिडां सगळे खंय तरी अशें दिसता न्हू की झाडां आसा ती सगळी मोडून पडून. हय कापल्या कारणांनी तुमकां दिसना ही गरमी हे तुमकां उदक ना हे सगळे अशे अडी अडचणी तुमकां अशे येयले अशें म्हणून. पळय आमकां कितें आसा उदरगतूय आमकां जाल्ली जाय. रोडूय आमकां जाय पूण झाडां पाळां सांबाळून सगळें करूंक जाय. तुमकां अशें दिसना हे भायल्या लोकांक हाडून हांगासर लोकांची बिलां करता हेतून सरकाराची चूक आसा कशी. पळय आतां आमकांच उदक मेळना आनी हेंची बिलां हे 700 बिलां कोण 1000 बिलां हे अशें केल्या उपरांत आमकांच जर उदकाची इतली शॉर्टेज जाल्या जाल्यार त्या लोकांचो कचरो जावं उदक तेंची संडास हे खंय रावतले काय. मागीर आमी कितें करपाचें. तुमकां दिसना अशें हेतून मातशें आमकां बेश्टें वय म्हणनाका कितें तें सारकें. कित्याक आमकां ह्या रितीन आज आमी पळयता की हे लोक भायले येवन दोंगर बिंगर सगळे घेता आनी आमकां पळयताले मागीर फुडें आमकां आज आमची ही परिस्थिती फुडें आमच्यान कितें जोगो येता आनी कशें आमच्या भुरग्यांक हे पळोवंक पडटा. आज तुमी पळयलें हे सगळे शेत जे आसा आजून लोकांनी लावंक ना. खरें म्हणून जाल्यार हे न्ही पयलीं पासून अशें लोक जुनाच्या फर्स्ट विकाकूच सगळे हे लायताले. आज पळया जून सोंपत येयलो तरी सुद्दां लोकांनी हे कांय लावंक ना. दुख्ख दिसता. बेगीन बेगीन पावसाची तयारी
शेताक लागल्या बाबडी कितें तरी करून वर्सभराचे पास पास एकटो सारें मारता, एकटो रोप हाडून उडयता, चल्लां सगळें वेवस्थीत. पावस ना म्हणटा तो चल्लां सगळें रोप बेश्टे मातशें पावस येयल्लो तेन्ना ते रोप घातलेले आनी आतां ते काडून बेगीन बेगीन काम करपाचें चालू केलां. आनी तुमी रोपूंक लागल्या बरें दिसलें. कितें म्हणटा तुमी पावस येवंक ना म्हणून? लेट जालें तुमकां शेत आतां लावपाक. मे म्हयन्यान तुमी रोप लायता तशी न्हू, पण बी घालता पेरून. सामके 20-22 दीस चड दीस जाले, चड दीस जाले. पूण आज सकाळच्यान तुमी लागल्या सामकी नेटान सगळें काम करून. कितें म्हणून दिसता तुमकां पावस असो येयना म्हटल्यार? हय. आतां भायले लोक हांगा जाय ते डोंगरार बिंगरार विला बांदपाक येता, ताका लागून झाडां बिडां सरकार कापता. हेकाच लागून तुमकां खंय तरी इफेक्ट जाता शेतां बातांक जावं पावसाक अशें तुमकां कितें दिसता? तुमच्या भुरग्यापणान तुमी उदकान पावसान पयलीं खेळटालीं, शेतान बेगीन रोप लायतालीं. आतां तुमकां दिसता की पावस आज पळय परत सुकें पडलां, आज पावस ना, परत काल पडलो मातसो, सकाळीं इल्लो पडलो, परत ना. अशें रावत जाल्यार कशें जातलें तुमचें? बरें, तुमचो तलाटी बिलाटी येवन तुमचो रिपोर्ट कितें घेतला? कितें शेताक लागून तुमी रोयता, तुमकां सारें बिरें अशें कितें दिलां बिलां? तशें कांय ना न्हू. हरयालांक कोण दिवंक ना? पण तुमी पंचायतीन वचून विचारूंक बी ना? सरकार तर व्हडलें झेत मारता, आमी लोकांक हें दिता, आमी लोकांक तें दिता, पण गरिबां कडेन कांय पावना. हें तुमी शेत लायलें जाल्यार वर्सभर तुमी खाताय न्हू, उकडे तांदूळ तुमी वर्सभर खाताय. बरें, हें आतां तुमी पावसाचें लायता, परत तुमी वांयगणें लायता हांगा, तें खारजाचें उदक तुमकां मेळना? नांव सांग तुजें. हय, तूं गे, तुजें नांव कितें? आतोन्या. देव बरें करूं तुमकां. तुजें नांव कितें गो? मातसो पावस पडलो खुशालकाय भोगले का ना, पण तो कंटिन्यू उरोंक जाय. हय मगो, कंटिन्यू उरोंक जाय न्हू. मॅडम, गोंयान पावस पडलो आनी सगळे शेतकारां शेतान देंवली, कशें दिसता तुमकां? पळय, आतां हांवें तुमकां दाखयला तो व्हिडियो. मोर पळयल्या कशे येवन लोकांच्या घरार बसल्या, म्हणजे मोर पावसाक आपोवपाक रावले. आज कांय न्हू म्हणटलें जाल्यार जून म्हयन्याचो 3 आठवडे कंप्लीट जाले, पावस नासलो. प्रत्येकाचे दोळे अशे आकाशा कडेन आसले. शेतकाराचे म्हण नाका, साद्या मनशाचे म्हण नाका, कोण काम करपी आहा, ऑफिसर आहा, सगळे केन्ना हो पावस पडटलो काय अशें म्हणून लोक पळय. आनी तुमी पळयल्या सगळे शेतकारान जसो पावस पडलो, बी तेंच्यांनी घातलेले, मातशेशे उदकान बेगीन रोप काडले, रोप येदे व्हडले जाले, एक फुटाचे रोप जाले, पण पावस पडना म्हणून ते लोक रोपूंक नासलेले. आज ते सगळे रोपूंक लागले. बरें दिसता तांकां सगळ्यांक हे अशें रोपता बिपता आनी शेताचेर. आनी हो पावस आतां खरो म्हणून जाल्यार कंटिन्यू उरपाक जाय आसलेलो. तुमकां खबर आसा आमचे मिनिस्टर पळय आहा ते 15 दिसांक उदक आसा, 14 दिसांक उदक अशें म्हणून बोवाळ मारूंक सांगताले,
पण तुमकां 15 दिसां पडना. आनी जर आतां हे जर ह्या म्हयन्यान पावस पडोंक नासलेलो, लोक सगळीं आयदनां घेवन मिनिस्टराचे शिरोडे वयतली आसली तेज्या घरा कडेन. तुमकां खबर आहा, एक टँकर उदकाचो येयलो म्हणटकूच लोक कितलो बोवाळ मारता. ते कळशे कुळसुली घेवन तेजी तकली फोडपाक वयतली आसली. उगडास दवर. बरें मात ह्या देवान कामाक्षी देवीन पावली आनी हो पावस येयलो म्हणून. आनी शेतकारी बाबडे खूश जाले आनी आमीय खूश जाले. बेबे डाराव डाराव करूंक लागले. मोर खंय खंय लोकांच्या घरार पळोवन पावसाची वाट पळोवंक लागले. हे सगळें वातावरण मातशें सुखाचें जालें आनी बरें जालें.